म्हजे नावी तुमी मागा आनी तुमी घेतेल्यात म्हण आमकां बसयल्लो समी जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता. ताका आमी स्वागत करया. गावया आराधनाचें गीत जाल्यार आमी दिमयेर पडोन सर पडोन ताका नमस्कार करया. ये 10 ऑन पेज नंबर 25. ये 10 ये 10 पेज नंबर 25. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंतान राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंतान राखोन आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. झिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान भारान सांबाळ भरता. झिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान भारान सांबाळ भरता. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांतून दिवो जाता, अज्ञानांतून जाणवाय दिता. अंकारांतून दिवो जाता, अज्ञानांतून जाणवाय दिता. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हालेलुया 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 स्तुति तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, महिमा तुका, नमस्कार तुका, वर्णिता तुका, वंदिता तुका, वर्णिता तुका, गायता तुका, वर्णिता तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. इस्रायलाचो राखणो आमचो सर्वेस्पर देव आज आमकां बसयता किर्तनाच्या बुकांत 120 अध्यायांत थंयसर उगडापें केल्ले बरी. प्लीज टेक Psalm 121. थंयसर सर्वेस्पर देव आज आमकां वर्त्यो बसवण्यो करता.
इस्रायलाचो राखणो पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां खंयतावन येता म्हजो आधार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाच्यान तुज्या जिवितांत एक गरज आसा तर आनी आज तूं खंतिश्ट आसाय बेजारायन आसाय आनी अत्रेगान आसाय केदाळा म्हाका देव आधार दितलो केदाळा देव म्हाका बरी भलायकी दितलो केदाळा देव म्हाका एक बरें काम दितलो केदाळा म्हाका आर्थीक समृद्धी ह्या ग्रेस्त कांय सवलत देव दितलो केदाळा म्हाका यशस्वी दितलो म्हज्या शिकपान जावं दी बिझनसान जावं दी शेता बाटांनी जावं दी वैयक्तीक जिवितांत ह्या कुटुंबा जिवितांत आपल्या अभ्यासांत आपल्या येवजणेंत मोगाच्यान हांगासर आसा देवाच्यो बसवण्यो देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां खंयतावन येता म्हजो आधार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार वय सर्वेस्परा देवा ह्या बोपय सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय हांव म्हजे दोळे तुजे थंय उबारतां तुज्या त्या सर्गाचेर हांव उबारतां तुजे तावन येता म्हाका आधार तुजे तावन येता म्हाका बरी भलायकी तुजे तावन येता म्हाका सुटका सोडवण तुजे थंय येता म्हाका आंतरीक बरी भलायकी तुजे तावन येता म्हाका हर एक आशिर्वादां तो म्हजे पांय निसरोंक सोडिनाय तूं म्हजे पांय निसरोंक दिवचो नाय तूं म्हाका राखताय तूं निदानाय ना इस्रायलाचो राखणो तूं निदानाय तूं जेमेनाय सर्वेस्पर म्हजो राखणो तूं म्हाका सावळी दिताय सर्वेस्परा तूं म्हज्या उजव्याक आसाय दिसाचो सूर्य म्हाका बाद करचो ना रातीचो संद्रेम म्हाका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर म्हाका राखतलो म्हजो जीव तो राखतलो हांव भायर भितर सरतना सर्वेस्पर म्हाका राखतलो आतां आनी सदां काळ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान सर्वेस्पर देवान तुका म्हाका आज बसयलें ताचे तान हर एक आधार म्हाका तुका येतलो भायर भितर सरता आसतना तो म्हाका तुका राखतलो सांबाळतलो हात धरून तूं चलयतलो जिविताच्या हर एका संगतीनी तो म्हाका तुका यशस्वी करतलो देखून संतोषान आनंदान आमी हे कन्नಡ गीत गावया हल्लेलुया स्तुती ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ आमच्या ಕಂತರಾच्या ಬುಕಾಂತ ಕನ್ನಡ ಕಂತರಾच्या ಬುಕಾಂತ ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ E34 E34 पान नंबर 83 80 आणि 3 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. ಶಿಲುಬೆಯ ಯಜ್ಞದಿ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿದಿರಿ ಶಿಲುಬೆಯ ಯಜ್ಞದಿ ನಿನ್ನ ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿದಿರಿ ಪಾಪ ನಿವಾರಿಸಿ ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಿದಿರಿ ಪಾಪ ನಿವಾರಿಸಿ ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಿರಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, hallelujah.
ಜೀವಿತದೇ ಸದಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುವೆನು. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತದೇ ಸದಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುವೆನು. ನಿನ್ನಾತ್ಮ ಹೊಂದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ಅರಿತು ಬಾಳುವೆ ನಾನೆಂದು. ನಿನ್ನಾತ್ಮ ಹೊಂದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ಅರಿತು ಬಾಳುವೆ ನಾನೆಂದು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಯೇಸುವ ನಂಬಿರಿ ನಿಜ ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದಿರಿ. ಯೇಸುವ ನಂಬಿರಿ ನಿಜ ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದಿರಿ. ನಿತ್ಯ ಭಾಗ್ಯವ ಪಡೆಯಿರಿ ಎಂಬ ವಾರ್ತೆಯ ಸಾರುವೆನು. ನಿತ್ಯ ಭಾಗ್ಯವ ಪಡೆಯಿರಿ ಎಂಬ ವಾರ್ತೆಯ ಸಾರುವೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ ಮಾಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 Praise you, Lord. We adore you, Lord. We glorify you, Lord. We sing praises to your name, O Lord. We trust you, Lord. We surrender ourselves to you, Lord. तुम्ही मुझे नावी मागलेले ना, मागा आणि तुमकां मेळटले आणि तुमचो संतोष भरपूर जातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितली आपुर्बेची उतरां समी जेजू आमचे लागीं उलोवन म्हणटा. जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 16 ओळ 20 आनी 4. समी जेजू आशेता की आमी ताच्या नांवान मागा जाय म्हणून. आनी कितले आमी ताच्या नांवान आमी मागता तितले आमी आमच्या जिवितांत कृपा आशिर्वादां बेसांवां सुडका सडवण आनी आमी मागिल्लें सगळें जोण घेता मात न्ही सोम्याचो संतोष भरपूर जाता. म्हणजे सोम्याचो एकच संतोश जावन आसा आमी ताच्या नांवान मागा जाय. ह्या हप्त्यांत हांगासर इंग्लीशी रेतीर आसली. इंग्लिशांत वस्तेची रेतीर जो कोण हांगासर वस्तेची रेतीर गेली तांकां एक विशेश दैवीक अनुभव जालो. त्या पैकी एकल्याक तरी सर्ग पळयल्ले तशें जालें आनी थोड्यांक विशेश दैवीक अनुभव जालो. बरें जालो अनुभव जालो. अजापां जाली अनुभव जालो. थोड्या जाणांक काम जाय आसलें दोगांक वय आनी ह्या रेतीर वेळारच तांकां जॉब ऑफर आयलें आनी देवान तांचेर आशिर्वाद घालो. आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी. समिया जेजूच्या नांवान आमी मागता आसतना मोगाच्या कितलीं आशिर्वादां बेसांवां मेळटात. ह्या हप्त्यांत हेगली हांगासर आयली ती मोर्ची आसली. तसली तिका एक पिडा आसतली. डाक्टरांनी आशा सांडली आनी कोटमाच्यांनी आशा सांडली आनी तसल्या वेळार ती दैवीक रेतीर मंदिराक येवन ती आपलें जिवीत देवाक समर्पण दिता. जेजूच्या नांवान तिणें मागलें आनी ती म्हणटा
त्या घडयेंत हांव तिका एक विशेश दैवीक अनुभव जालो जेजून तिका आपण घेवन गेल्ल्या बरें दीस वेत आसतना ती बरी जाली. डाक्टरान सांगलें थंय जर तर तूं बरी जाली कंडीसी वखदां वरवीं आमी दिल्ल्या चिकित्से वरवीं कंडी जावन तुज्या देवान तुका बरें केलां. आनी ती म्हणूंक लागली म्हज्या सोम्या जेजून म्हाका बरें केलां. हालेलुया होजान्ना. म्हाका सोम्या जेजूच्या नांवान आमी मागचें म्हळ्यार सोम्या जेजू थंय आमी एक जावचें. जेजूचो संतोश भरपूर जाता कित्याक सोमी जेजू म्हाका ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 1:12. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1:12. आपणा स्विकार केल्ल्या समेस्तांक ताणें आपल्या बापाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें आनी आपल्या बापाचें भुरगीं ताणें केलें. सोम्या जेजूच्या नांवान आमी मागचें म्हळ्यार सोमी जेजू म्हाका कित्याक ह्या संवसाराक आयिल्लो तें जाणा जावचें आनी सोम्या जेजूची ती सर पदवेदार सकतच आमी जाणा जावचें. आमी वाचता थंयसर कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1:15. कोलोसियन्स चॅप्टर 1:15. तोच आदृश्य देवाचे सादृश्य रूप म्हाका बोपय सक्रामेंतांत आमकां धवो घोवांचो उंडो आमकां दिसता तरी थंयसर आमचो सोमी जेजू खरोच हजर आसा आनी ताचे थंय आमकां अदृश्य देवाचें सादृश्य रूप आसा. देवाक आमी पळोवंक शकना कित्याक तो आत्म्या रुपार आसा पूण त्या देवाक आमी सोम्या जेजू थंय आमी पळोवंक शकता कित्याक देव जावन आसलो तो संपूर्ण तरान मनीस जालो. देखून कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2:9 आमी अशें वाचता. कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9. ताचे थंय मात्र देवाची साक्षात संपूर्णता साक्षात तरान संपूर्ण तरान बिडार करता. म्हणजे सोम्या जेजू थंय देवाची ती संपूर्णता परिपूर्ण तरान सोम्या जेजू थंय बिडार करता. म्हणजे सोमी जेजू म्हाका संपूर्ण तरान देव जावन आसा. देखून आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 1:1. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो आनी शब्द देवासमें आसलो आनी शब्दच देव जावन आसलो. आनी दुसरी वळ म्हणटा वेळा काळा पुर्वीच तो देवासमें आसलो. म्हणजे देवाचो शब्द देवा थंय देवाच्या एकवटांत सांतीसीम त्रिंदतीचो दुसरो जण जावन आसलो. सोमी जेजू म्हाका सगळ्या मनशा कोळाचो जीव जावंक पावता आनी तो सगळ्या रचनेचो उजवाड जावंक पावता आनी तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ह्या संवसाराच्या काळोखान इमती ताका आटोवंक जालें ना. वय जुवांचो वांजेल अध्याय 1:3, 4 आनी 5 आनी 14व्या वळीर आमी अशें वाचता इन वर्स 14. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सतान आनी कुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकाच पुताक सहजरली ती महिमा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी मुंदरसून आमी वाचता थंयसर 16व्या वळीर ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. फ्रॉम हीज फुलनेस वी हॅव रिसिव्ड ग्रेस ऑन ग्रेस. सोम्या जेजूक म्हाका आमी सत म्हणटा आसतना आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभता. आशिर्वादां वयर आशिर्वादां लाभतात. वय हांगासर दैवीक रेती मंदिरांत म्हाका एका दिसाची रेतीर चलता. आज शनिवाराचो दीस सकाळी हांव सांजे पर्यंत हांगासर रेतीर आसतली 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत आमी सोम्या जेजूच्या हाजरपणांत रावन देवाचें उतर आयकून ते आमच्या काळजांत जगोवन दवरून त्या उतरांक आमकां आमी समर्पण दिता आसतना आमकां बरी भलायकी मेळटा, सुटका सोडवण मेळटा, आशिर्वादां बेसांवां मेळटात. कित्याक सोम्या जेजू थंय देवाचीच संपूर्ण आसता वस्तीकरण आसा. ताचे थंय संपूर्ण कृपा आसा. ती कृपा आमचे थंय निरंतरी वाडटा. कित्याक सोमी जेजू बापाच्या एकवटांत आसा मात न्ही तो आनी बाप एकच जावन आसा. जुवांचो आंजेल अध्याय 10:30 म्हणटा. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 10:30. हांव आनी बाप एकच. सोमी जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एकच. सोमी जेजू म्हळ्यार देव बाप म्हळ्यार सोमी जेजू दोगी संपूर्ण तरान एक जावन आसात. देखून जेजू म्हणटा हांव बापा थंय आसा आनी बाप म्हजे थंय आसा. जशें तुमी म्हजे उपादेश पाळण म्हजे थंय तुमी रावशा जाल्यार तुमी मागलेले सगळे म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. वय म्हाका सोम्या जेजूच्या नांवान मागचें म्हळ्यार सोम्या जेजू थंय आमी एक जावची. सोम्या जेजू थंय एक आमी जाताना म्हाका आमची सर पातकां मोगसाता. जेजूचें आमोलेक रगत आमकां सर खोटेपणांतलें आमकां नितळ करता. असलो भावार्थ पातयेणी आमचे थंय आसा जंय सोम्या जेजू थंय सर पातकां आमची बगसत आसतना सोमी जेजू आमचो व्हडलो भाव जाता आमी ताचो धाकटो भाव आनी आमी सोम्या जेजूच्या
एकवटान येत आसतना बापाची भुरगीं आमी जाता आनी बापाची आमी भुरगीं जाता आसतना बापा लागीं आमी राजी जाता आनी तेन्ना बाप आमकां सर्ग उक्त करता. ह्या संवसारांत आसतना जें कितें आमकां गरजेचें सगळें तो दिता, मात न्ही विशेश तरान तो आमकां सासणाचें जिवीत दिता. देखून सासणाच्या जिवितांत आमी सुरक्षीत फुडें सरतले. वय मोगाचें असलो एक विशेश अनुभव आमकां दिवच्या खातीर आमी फाल्यां समिया जेसूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आमी आचरतलो. समी जेजू तुतुरीच्या नादाक देवदूताच्या त्या आवाजाक सर्गार सोडून वता. वय ते सर्विले क्रिस्तांव विशेश जावन 120 जाण भवार्थी आनी तांचे पैकी ते 12 जाण आपोस्तल भोव आपर बहन पळयता समिया जेजू न्हू सर्गाक सोडून वयचें. आनी ताजे उपरांत परवां आयतारा मोगाचें फेंतेकोस्ताचें आमी फेस्त करतले. फेंतेकोस्त म्हळ्यार पवित्र आत्मो व्हडा वैभवान आनी व्हडा महिमेन त्या 120 जाणां भवार्थ्यांचेर देवान आयलो, मरियमाचेर आनी समेस्तांचेर. आनी तोच पवित्र आत्मो नव्यान आमचेर देवन येवंक आशेता. अशें आमकां समिया जेसूची संपूर्ण वळख मेळचे खातीर, देवा बापाची संपूर्ण वळख मेळचे खातीर आनी आमच्या जिवितांत बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक, महिमेची जिणी जियोंक पवित्र आत्मो आमकां बळ दितलो. तर म्हाका न्हू बापूय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. थंयसर आसा समी जेसू, ताजे लागीं मागीर मागया समिया जेसू तुज्या नांवान आमकां मागोवंक शिकय, तुज्या नांवान आमकां मागोवंक शिकय. तुज्या नांवान आमी मागत जाल्यार आमकां ती दैवीक सत्तेची गरज आसा. आमच्या पातकांच्या बॉक्सांनी आमी जोडगे जाय समिया जेजू तुजे थंय, आनी आमी बापाचीं भुरगीं जाय आनी तुजे थंय आमी महिमेची जिवीत जियेसी, तुका आमी साक्ष दिसय, तुजी सुवार्थ आमी प्रकट करीसय. देखून तुजो पवित्र आत्मा आमकां दी. देवा पवित्र आत्म्या आमचे थंय देवन ये, आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवन ये. हे गीत आमी गावया आमच्या कांताराच्या बुकान D1 ऑन पेज नंबर 91. D1 D1 90 आनी 1. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. सुरवेर तावन रूपादले, मनशाक तुवें रूपीत केले. सुरवेर तावन रूपादले, मनशाक तुवें रूपीत केले. ये तूं बापाच्या आत्म्या तू बळ म्हज्या आत्म्या. ये तू बापाच्या आत्म्या दी, तू बळ म्हज्या आत्म्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. दैविक शब्द जावन आसलो, शब्दाच्या सक्तेन संसार असलो. दैविक शब्द जावन आसलो, शब्दाच्या सक्तेन संसार असलो. ये तूं कृपेच्या आत्म्या भर तूं देण्यानी वर्त्या. ये तूं कृपेच्या आत्म्या भर तूं देण्यानी वर्त्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या,
देवाच्या आत्म्या सगीच्या देवोन ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सगीच्या देवोन ये मोगाच्यानो विविध देसां पासत आमी मागया आनी विशेश जावन जो कोण जन्म दिवस वाचून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी आमी तांकां म्हणटा व्हेरी हॅपी बर्थडे. विविना मिरांडा celebrating birthday. Simon was Kulur also celebrating birthday. Riona Mendonça celebrates her birthday. Tashens Lester Pinto Udyavar and 70th birthday celebration of Anthony D'Souza Suratka. Tuma समयस्थांचे देवाचे विस्नार आशीर्वाद आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात. वेडिंग एनिवर्सरी 25th wedding anniversary of Lancy and Cynthia Pinto. Rosita and Lawrence Moras Fujeira. Daryl and Rupal De Silva. Wedding anniversary. They are in Hong Kong. तशेंच John Crasta. Thanksgiving and blessings for Veena and John. देवाचे विस्नार आशीर्वादां सर काजारी जोड्यांचेर आनी वार्षिक दिवस आचरतल्या काजारी जोड्यांचेर आमी मागता. आनी तशेंच आतां देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. जायतीं आशीर्वाद आनी बेसांवान दिवायन मुल्की द्वारे तांकां लाभलेल्या पासत. एल्स्टन नील डिसोजा इन ऑनर ऑफ इन्फंट जीसस. सर आंज गोडव्यांच्या संत भक्तांच्या मनाक रुही लोबो. क्लॅरिन पिंटो उद्यावर. फ्रिझल रिशल फर्नांडीस गोरीगुड्डा. ऑलिव्हर अनिता डिसोजा किरें. ऑर्लिन आणि वॉल्विटा डिसोजा किरें. 32 years of wedding anniversary Maxim and Martha D'Souza, Edward and Janet D'Souza. Basil Montero for all the blessings. मरणांतीक पिडेंतले निवारलेल्या पासत, कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत, अजापानी मेळ्ळ्या बरें बरें काम लाभलेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, पॉयंट सुरक्षीत जाल्ल्या पासत, भुरग्यांचो दुवेसो सुनेसो बाणतेर बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, भुरग्याची पिडा अजापानी नपयस केल्ल्या पासत, स्किन एलर्जी नपयस जाल्ल्या पासत, वय डाक्टरांनी आशा सांडली पूण म्हाका मनीस बरो जावन घरा फाटीं आयिल्ल्या पासत, जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत, भायर पडलेले जाग्याचे धाकले मेळ्ळेल्या पासत, भायर पडलेले भांगार मेळ्ळेल्या पासत, भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य रोसाचें कार्य आनी काराराचें कार्य कसलीच अडखळ नासतना जाल्ल्या पासत आनी कोटमांत रेतेर केल्या उपरांत शांती समाधान रास करता आनी माया मोगान कुटुंब जीवन आसा देखून भुरग्यांनी वायट संवय सोडिल्ल्या पासत, काजो जावंक आयकनातल्या धुवेन तशेंच पुतान काजो जावंक आयकल्ल्या पासत आनी अशें कुटुंबान देवाचें आशिर्वाद आयिल्ल्या पासत कुमसार जायनातलो मिसा वचनातले भुरगें आतां मिसा कुमसार जाता देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध देसां पासत मागया म्हाका उलो दिला. फॉर गुड increment and secure job security Victor D'Souza. For good health Anita Tauro Vadala. For a good health and job security Priya D'Souza. Aslin to be healed of breast cancer. Tashans complete cure from bladder cancer and liver cancer Alvin D'Souza. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारच्या पासत, कॅन्सर पिडा गुण जावच्या पासत, गांठीची दूख, आर्थरायटीस, युरीक ॲसिड ह्या पिडेंतले देवान निवारच्या पासत, पायल्स, ॲसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, गॉल ब्लॅडर पिडेंतले, पाठीच्या कण्याची दूख आनी पाठीचो कणो एका भुरग्याचो वाडच्या चेडवा भुरग्याचो वांकडो जाला तो सारको जावच्या पासत, स्पॉन्डिलायटीस गुण जावच्या पासत, मानसीक पिडा गुण जावच्या पासत, थायरॉयड समस्या आनी थायरॉयडाचे कॅन्सर आतां देवान निवारच्या पासत, ब्लड प्रेशर उणें जावच्या पासत, शुगर प्रॉब्लेम उणें जावच्या पासत, विविध पिडा गुण जावच्या पासत, जागो नावार जावच्या पासत, IELTS OET एग्जामान पास जावच्या पासत, परगांवांत बरें काम मेळच्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या पासत, बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश जावच्या पासत, परतून नीट एग्जाम बरोवंक आसा तातूंत बरें करून बरोवन वय
आशिल्लें तें MBBS शिकप या इंजिनियरींग शिकप आनी विविध शिकप शिकोवंक साध्य जावचे पासत म्हाका उलो दिला. सांगाता मेळोन आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया. आमचे प्रार्थने सुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस मालकाड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासां पासत मागया. देवादीन बर्जोही जोसेफ केटिंजियान कुवेट रोड्रिगस केल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस उडास करता. ऑलविन रोड्रिगस आनी कुटुंब गोवा. देवादीन अँटोनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट. लॉरेन्स सिक्वेरा आनी सेराफिन सिक्वेरा. क्लेटा पिरेरा वार्सा गोवा. जोसेफ डायस बांदूर. फ्लाविया लोबो आनी विन्सेंट लोबो. रिचर्ड नोरोना कुटुंबांत मरण पावल्या समेस उडास करता. ऑलिव्हर आनी अनिता डिसोजा किरें पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. पीटर आनी प्रेसिला. देवादीन रेयमंड कॅस्टिलिनो. वायलेट लोबो ल्हान भुरग्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासा पासत मागता. ऑल्विन डिसोजा. देवादीन सिरिल डिसोजा. लिओ डिसोजा. सेलेस्टीन डिसोजा. नातालिया रोड्रिगस. फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा. सेबॅस्टियन डिसोजा पेर्मुदे. जोस पीटर कार्डोजो. सस्नाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. आमी दिमेर पडया नमस्कार करया. समेस तांच्या गरजां पासून सगळ्या संवसाराच्या गरजां पासून तांचे विशयी जावन ते इरानाचें झूज रावचे पासत. युक्रेन आनी रशियाचें झूज रावचे पासत सगळ्यांनी शांती समाधानान जियोवचे पासत भक्तीपणी आमी समियाचें आशिर्वाद जावन घेवया. गीत नंबर ये 9. येता सोम्या मंदिरान गावनो विंगितां अर्गा देऊन तुका आमी हरसिता. येता सोम्या मंदिरान गावनो विंगितां अर्गा देऊन तुका आमी हरसिता. तू आमचो आदर सर्वांचो. तुजे लागीं येता तू आमचो वासरो. तू आमचो वोजवान काळोख दांडाचो. विघ्ना अणवारांनी आमकां सांबाळचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची अधिक मोगाचे न्हू. हर एक पावटी आमी समिया जेजूक भोवपळी सक्रामेंतांत आमच्या काळजांत घेता आसतना तो आमकां चड आनी चड पुनर्जिवंत जावंक तो आमकां आपयता. आनी पुनर्जिवंत जिवीत आमी जिये जाय म्हण तो आमचे तावन अपेक्षिता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता साम पावल तसले एक विशेश पुनर्जिवंत जिवीत तो जियेता. देखून तो सगळ्यांनीतल्यानी सुवार्ता प्रकट करता मात न्ही परतून परतून कसलीच पुरासाण लेखी नासतना विविध त्या गांवांनी गालात फ्रिजिया एफेस थंय हांगासर भोंवन परतून परतून थंयच्या लोकांक तो भावार्थान थीर करता. आनी अशें चड आनी चड लोकांक जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार करचें करता. तर मोगाचेनो आमी एक घडीभर दोळे धांपया आनी आमच्या अंतस्करणाचेर आमच्या जिविताचेर एक दीस घालया. आमच्या जिवितांत तसलीच एक उर्बा आसूंक जाय. आमची क्रिस्तांव जिणी जियोंक सुवार्ता जियोंक ती परगट करूंक आनी आमच्या जिवितांत महिमेन आमी परजळूंक. पण समयान दिल्ली ती पुनर्जिवंतपणाची ती महिमा आमी होगडायल्या पासत तो परजड होगडायल्या पासत आमच्या जिवितांत उर्बा नासतना आळसायेन आमी काळोखान जियेल्या पासत सांगाता म्हणून समया कडचें बक्षणे आमी मागया.
समया जेजू तूं पातक्यां खावपाक आयलोय हांव पातकी म्हण वळखून घेता समया काकूतकर सम्या काकुतकर समया जेजू तुज्या अमोलीक रगतान म्हाका सोडयलां तुजो 11 सप्टेंबर रगत आनी उदक सयत त्या खुर्सार तुवें हरयलें म्हाका बोगसूंक आनी म्हाका पवित्र आत्म्यान भरोवंक पूण हे तुज्या खुर्साचें मरण हांवें म्हज्या जिवितांत स्विकार करनातल्या पासत हांव बोगसणें मागतां क्रिस्ता काकूतकर क्रिस्ता काकुतकर समया जेजू तूं पुनर्जिवन जावन सरकार सोडून बापाच्या उजव्या बसलाय म्हज्या पासत निरंतरीत विनंती करताय वय तुज्या कृपेच्या आदारान हांवें परतून परतून म्हज्या पातकांतलें उठोवन पवित्रपणाच्या वाटेन हांवें फुडें सरयत आसलें पूण तुजी कृपा हांवें घेनातल्या पासत आनी तुज्या कृपेचो आधार हांवें मागनातल्या पासत हांव बोगसणें मागतां समया काकूतकर सम्या काकुतकर सरपदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सम्या काकुतकर सम्या काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सम्या काकुतकर सम्या काकुतकर प्रार्थोया देवा आमच्या बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं केल्याय तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर दयेन दिश्ट घाल जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप अंत्योकांत थोडो काळ रावल्या उपरांत तो परत्यान भायर सरलो आनी गालाता आनी फ्रिजिया प्रांतांतल्या एका फाटल्या आनेक जाग्याची भेट करून भावार्थ्यांक तीर करीत गेलो अशें आसता अलेक्झांड्रियांत जल्मल्लो आपोल्लो नांवाचो एक जुदेव एफेजाक आयलो तो उलोवण्यांत सुटसुटीत आनी पवित्र पुस्तकाच्या समजणेंत प्रवीण समयाचे नवे वाटेक विशांत ताणें शिक्षण जोडिल्लें आनी व्हड आत्मीक उर्बेन तो भरलोलो जेजूक संबंद जाल्ल्यो संगती तो सुकेविणे उलयतलो आनी शिकयतलो तरी पूण जुवांच्या स्नाना विशांत मात्र तो जाणा आसलो हाणें सिनोगोगांत धैर्यान उलोवंक सुरू केलें ताचें आयकून प्रिसिल्लान आनी आक्विलान ताका आपल्या घरा आपोवन व्हेलो आनी देवाचे नवे वाटेक विशांत सडीत समजणी ताका दिली उपरांत आपोलोन आकायांत वेची अपेक्षा दाखयल्या वेळार भावांनी ताका वचोंक उत्तेजन दिलें आनी ताका थंय स्वागत दिजे म्हूण शिसांक बरयलें थंय तो पावल्या लगायत देवाचे कृपे मारिफात भावार्थी जाल्ल्यांक तो भोव चड उपकारलो कित्याक तो सोबेहुजेर जुदेवां लागीं सणसणीत वाद विवाद करतलो तांकां सलवयतलो आनी पवित्र पुस्तकांतलें द्रश्टांत घेवन जेजू करो क्रिस्त म्हूण तांकां दाखयतलो देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार श्लोक आमचो देव आख्या प्रतिमेचो राजा आमचो देव अख्ख्या प्रतिमेचो राजा सोमेस्त परजानो ताळयो पेटा बोबाट मारून देवाक जायता गीत गाया अत्युन्नत देवाची भिरांत आमकां आसूंक जाय कित्याक आख्या प्रतिमेचेर अदीक वर्तो राजा तो आमचो देव अख्ख्या प्रतिमेचो राजा अख्ख्या प्रतिमेचो राजा तो सगळे आमचे निरपूण
निरपुणायेंत ताची कीर्त गाया. जनांगांचेर सर्व अधिकार ताणें घेतला. आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. आमचो देव अख्ख्या प्रतिमेचो राजा. जनांगाचे पुढारी जमतात. अब्रामाच्या देवासोस हो लोक जावन आसा. कित्याक प्रतिमेचे हे सरदार सगळे आमच्या देवाच्या आधीन आसात. सगळ्यां वयर तोच राजवट चलयता. आमचो देव अख्ख्या प्रतिमेचो राजा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय. बापा तावन भायर सरन संवसाराक हांव आयलो आनी आतां संवसार सोडून बापा सरसी हांव वेतां. सर्वेस्पराक जय जय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवां प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या आशिसांक म्हणे, सतस हांव तुमकां सांगता, म्हजे नांवे बापा लागीं कितेंय तुमी मागशे जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत म्हजे नांवे तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोश भरपूर जातलो. ह्यो संगती ओपारीनी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो. पूण येतलो एक वेळ जेद्वा हांव ओपारीनी उलोवचो ना, बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशांत हांव तुमचे लागीं उलयतलो. तो दीस येतलो तेन्ना म्हजे नांवे ताचे लागीं तुमी मागतल्यात. तुमचे नांवी हांव बापा लागीं मागतलो म्हण हांव म्हणना, कित्याक बापच तुमचो मोग करता. तुमी म्हजो मोग करतात देखून आनी हांव देवातावन आयला म्हण तुमी सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. बापा थावनूच भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशी वेतां. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे नांवी तुमी कितेंय मागशा जाल्यार सर्गीचो म्हजो देव बाप ते तुमकां दितलो म्हणटा समी जेजू. म्हाका जेन्ना तुमी मागलां गिना, सबार फावटी तुमी मागलां आनी खंडीत जावन तुमकां बगलां जें कितें तुमी मागलां तें तुमकां मेळों ना म्हण. तर समया जेजूच्या नांवान मागल्या वेळार कित्याक तें तुमकां मेळों ना? म्हाका जेन्ना हाका जायतीं कारणां आसात. एक कारण जावन आसा, समया जेजूच्या नांवान मागचें म्हळ्यार कशें म्हणून आमकां कळीत आसना. केवळ समया जेजूचें नांव उलोवन मागचें म्हणून न्ही जावन आमी समया जेजूच्या नांवान मागचें म्हळ्यार कितें? समया जेजूच्या नांवान मागचें म्हळ्यार समया जेजू थंय एक जावचें. समया जेजूचें मन आमचें करून घेवचें. समया जेजूचें मन आमचें करून घेवचें म्हळ्यार समी जेजू बापाच्या गोपांत आसून बापाची मांडवळ, बापाची येवजण, बापाची खुशी संपूर्ण तरान समजून घेवचें आनी ते परी आमी मागचें. जर तर मोगाच्यान आमी संवसारांत आसा समया जेजू थंय एक जावन आमी मागता आसतना मोगाच्यान बापाच्या खुशे प्रमाणे मागना. देखून जेजू म्हणटा, जर तर कोणी एकलो भुरगो बापाय लागीं माग जाल्यार म्हाका इच्यू जायजे, म्हाका एक जीवदाळ जायजे, म्हाका एक विकाळ एक वस्तू जायची म्हळ्यार आवय बापूय तें तांकां दितात की खंडीत जावन ते दिनात. ते कितें दितात? आवय बापूय भुरग्यांक तांच्या वाडवळीक जाय जाल्ले संगती मात्र दितात. थंयच समया जेजूच्या एकवटांत आसल्या वेळार बापाची आमी मांडवळ जाणा जाता. आमच्याच बऱ्यापणा खातीर, आमच्याच बऱ्या फुडारा खातीर आनी सगळ्या मनशा कुळाच्या बऱ्या फुडारा खातीर कितें गरजेचें म्हण आमकां मोगाचें आमकां पवित्र आत्मा उजवाड दितलो ते परी आमी मागतले. तर मोगाचें समया जेजू लागीं आमी परतून मागया तो पवित्र आत्मो तो आमकां दिवं दी. त्या पवित्र आत्म्यान बरोवन देवाच्या कुशे प्रमाणे मागून आमकां जें कितें जाय तें घेवन ह्या संवसारांत जैत्यवंत महिमेवंत जिवीत जियोंक आमकां समेस्तांक फावो जावं दी. आमेन. मिटवणुकीचे गीत नंबर C7. Sitang Bapa, oh
बापा हे वायनाची का आम्ही तुका कान घेतो सर्गीच्या राया आमची कानी भेटता वास्तू का मोगाची भावा भयणीनं आम्ही भेटोवचे हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवासवे सर पदवेदार देव बाप हाका मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयस आदाबा सर्वस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें जिवें बलिदान जायशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. ती सर्वस्पर पारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अधिक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी आमी वर्त्या दाबाजान करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची भली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. तू सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. तू सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा बावडतासो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घोट आमी परगडता. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडोवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या गवळी बापा आनी पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर आमकां पवित्र सभेंत तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्त मालकड्यांचो आमी उडास करता.
बापा तांकां तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूत आणि सहर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुसे फेर्नांडो येसुडीच्या त्या मारतीर सांत भक्तां सांगता सासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. समयान जेजून शिकयल्या बरी आमी देवाचें राज्य आमच्या मध्ये येवचें पसत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्या राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलाय. आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवय आसो. माय मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. पीस बी विथ यू. शांती तुमकां. शालोम. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें मित्रांचे म्हाका पावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. काळजांतशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव म्हजो सोडवंदार म्हजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो. पातकी हांव तरी इसाराय म्हजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मोगाळा जेजू तूं भोवपय सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हजे थंय तूं एक जाताय. म्हाका बापाचो भुरगो करताय. हांवें बापा लागीं मागलें सगळें तूं म्हाका दिताय. तुजें तावन म्हाका मेकळो जावंक सोडिनाका. अर्गां तुका जेजू मोगळाक तुका जेजू जय जय तुका जेजू. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा ह्या संवसारांतच आमी समिया जेजू थंय एकवटो घेवप पळयत येवकरीस तुवें आमकां फावो केलोय. तर ह्या पोसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय आनी समियाची सुवार्ता बरगड करूंक आमकां वर्ती वरबा फावो कर.
तुझ्या पुता जेसूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. अधिक मोगाच्या दैवी कलोरेत्र मंदिराक हांव व्हडा मोगान तुमकां स्वागत करता. आज शनिवाराची विशेष रितीर आसा. सकाळी 9 वरां दनपरां 3 वरां पर्यंत रजेचे दीस कंडी जावन भुरगीं घरांत आसात, तरणाटीं आसात, सैरीं दैरी आयलीं आसात. सगळ्यां सांगाता घेवन शनिवाराच्या एका दिसाचे रेतेरीक या विशेश जावन भुरग्यां खातीर वांजेल रुजार आसतलें. दनपरां 3 वरां उपरांत ह्या सगळ्या सांगाता म्हज्या लागीं पर्सनली येवन मेळोवंक की कावन्सिलिंगाक की अवकाश आसतलो. आनी फाल्यां तावन मे म्हयन्यांत एक विशेष कोंकणीची वस्ती रेतेर हांगासर आसतली. त्या वस्ती रेतेरीन मोगाच्यान तुमकां वर्त एक कृपा आशिर्वाद आनी पेंतेकोस्ताचो अनुभव तुमकां जातलो. देखून मोगाच्यान ही वस्तीची रेतेरीचो अवकाश वगडय नाकात. हेरा दिसांनी तुमकां भुरग्यांक इस्कॉल आसता या तुमकां विविध तरांचे वावर आसता. आतां रजेचे दीस आनी जर तर परगांवांत आसलीं तुमी गांवाक आयिल्लीं आसात, जायते भोवंक आसा, भोंवडी आसा, मोगाच्यान ही एक वर्त एक उद्देश दोन गणग्या बरी रेतेर करन वर्ती कुरपा जण घेवंक तुमकां अवकाश. आयतारा सांजेर 5 वरां रेतेरीची सुरवात जाता. ब्रेस्तारा दनपारां 1 वरां पर्यंत ती रेतेर आसता. मुल्की मांगलोर सावन 30 किलोमीटर पयस मुल्की आसा. मुल्कीन दसत्या कार्नाड गांधी मैदानाच्या मुखारच मोगाच्यान हें दैवी कलोरेत्री मंदिर आसा. तुमी सगळीं येया आनी उडासतोरा येवनच्या शनिवारा 26 वरांचे मागणी आसा. 24 hours प्रेयर शनिवारा 20 आनी 3 तारीखेर मेच्या 20 आनी 3 तारीखेर मे 23rd in the morning 6 AM the 24 hours prayers begin and it will end only on the next day, that is 24th of May on the feast of Pentecost in the morning 6 o'clock. आनी शनिवाराचे रेतेर आसतले सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत. 3 वरां उपरांत ब्रदर अमृतराज बेंगलोर तावन येवन हांगासर अर्गां होगळाप आनी विविध तरांचे साक्ष दिवचे कार्यक्रम मुद्दासून व्हरतलो. राती 9 वरां तावन सांजेर राती 9 वरां तावन रातीचें जागरण आसता. सकाळी 5 वरां पर्यंत आनी 5 वरां सकाळी दाबाजीक पेंतेकोस्ताचें मीस आसतलें आनी 6 वरार अशें रातीचें जागरण अखेर जातलें, समाप्त जातलें. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या आमान तुका बरोशमच्या माय म्हयन्याचे दोरोब्रांनी छेना तुज्या लागता माये लाभशें कर आमकां देणे आत्मराचे पापाविने परत्यान आमी पडनाशे आज्या सारकी झिंजी येशे माय म्हयन्याचे दोलोब्रांनी छेना तुज्या लागता माये मोगाळ पुता सवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन हेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथ पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार, तो तुमकां सदांच बुजयतलो, धैर्य दितलो, मार्गदर्शन दितलो. तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो. मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाच्यान पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो. मोगाच्यान उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस.
मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणे पेंतकोस्ताच्या परबे खातीर विशेष सरान दैवी कलोरेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडला. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलोरेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरां तावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचे न्हू मागणे आसतले. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरांनी येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा. मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचे न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलिंग दिता. सांगाता आमकां सुडका दिता. सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता. आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मो. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचे न्हू पेंतकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करता. Canvas painted by him, a unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.